संध्या प्रभू निरंकाल रावता। 4 रस्त्याचे सिग्नल बसयला, बरी गजाल, पण सिग्नल ते सारके ना, कारण रस्तो आमचो रुंद ना। जेन्ना ह्या सायडीन आमचो बोणबाग येवपाक लागून सिग्नल जेन्ना स्टार्ट जाता तेन्ना पयलींच फोंडे वचणारे लोक फुडें रावतात। आमकां जेन्ना सिग्नल जेन्ना चालू जाता तेन्ना हॉर्न मारचो पडटा किंवा तांकां ओवरटेक करून वचचें पडटा, ते रॉंग हरशीं। आमकां जर रस्तो रुंद आशिल्लो जाल्यारच त्या सिग्नलाचो वालोर आसा। आनी तशेंच न्ही, थंय एक सर्कल जाय आशिल्लें, खरें सर्कल ना, पण सिग्नलाचो म्हाका दिसता चडसो उपयोग जावपाना, एक्सिडेंट जावपाना, एक्सिडेंट कमी जावपाना। आनी वाडटले, हय हय वाडटलेच, कारण कित्याक लोकांक कितें जाला, हो मदलो डिवायडर घातलेलो आसा आनी खूब पयस ताका क्रॉसींग दिल्लें आसा। लोक कितें करता, दुकानाचेर गेलो की रॉंग सायडींतल्यान वतात, कित्याक आपण पावतलो असो, भायल्यांतल्यान वतलो म्हणून ते चिंततात। पण हेजेच कारण मेन आसा की हांगा ज्या ज्या दुकान म्हणजे ज्या ज्या जाग्यार चड दुकानां आसा किंवा शॉप्स आसा, थंय इंडस्ट्री आसा, थंय तांकां क्रॉसींग दिवपाक जाय आशिल्लें। आतां मुख्य गजाल आनी एक सांगता, हांगाच पेतोड्या स्क्रॅप यार्ड आसा, थंयच फुडें थंय 2 फॅक्टरी आसा, प्लस सिमेंटाचे 3 गोडाऊन आसा, पण थंय तांकां क्रॉसींग दिवना। एक्चुअली दिवपाक जाय आशिल्लें, तांकां खंय दिला, थंय पेट्रोल पंपाचेर, तिरुमलाचेर। आतां बोणबागायल्यान गाडी भायर काडली किंवा हायवेंतल्यान भायर काडली, हांगा एक लागींच मेळटा क्रॉसींग, कितें करता आपूण पावतलो थंय म्हणटा आनी रॉंग सायडींतल्यान गाडयो घेता, अशेंच करून हे एक्सिडेंट जावपाचे। सरकारान हेजेर खंय तरी पळोवपाक जाय आशिल्लें, थंय तरी एक क्रॉसींग दिवपाक जाय आनी थंय एक लायट घालपाक जाय आशिल्ली, हाजी सिग्नलाची ती लायट ब्लिंक जाता ती एक घालची आशिल्ली। अशेंच मातशे बारीक बारीक गोश्टी आसा जी एवॉयड केल्ली आसा सरकारान, ते बारीक लक्ष दिलें जाल्यार म्हाका दिसता हे सगळें सुरळीत चलता।